पिया था। कौन चला रहा था गाड़ी? हम। दारू पिया था? हाँ, थोड़ा। कितना पिया था? थोड़ा सा पिया था। दो क्वार्टर में मारा था? हाँ, हाँ, अभी इतना बड़ा तू दारू पी के अभी पूरा अनमोड घाट चढ़ता था। प्लेन में तू टोल नाके पे ही गाड़ी लगाया हमारे। कभी लगाया? परसों रात, नाइट। परसों रात को हुआ। अभी क्या बोल रहा है? अभी बोल रहे हो आरटीओ वाला आएगा तो। आरटीओ आएगा बोलता है। तुम तो दारू पी के गाड़ी कैसा चलाता रे? ऊपर अनमोड घाट है ना रे, लोगों का। यही तो गलती हो गया ना सर, क्या ये- तू कहाँ का? हाँ? कहाँ का तू? त्रिपुरा का है, त्रिपुरा का, त्रिपुरा, त्रिपुरा। त्रिपुरा का। हाँ, अभी कब से गाड़ी चला रहे तू? गाड़ी चला रहा है ये आपका 12 साल से। हर दिन रात को पी के चलाता है गाड़ी? नहीं। नमस्कार, आमी मोल्यां चेकनाक्यार आसा, जो डॉक्युमेंट स्कॅनर चेकनाका नवीन घातलेलो आसा थंय आसा। ज्या जाग्यार काल पयर रातचे सुमार ही जी गाडी आसा म्हाजे फाटल्यान, ती गाडी ड्रायव्हर भरपूर पिल्लो आसलो। जवळ जवळ 2 क्वॉर्टर सुमार तेणी मारलेली खंय तेणी आनी तो आतां मोलेंच्यान अनमोड वचपाक वयतालो। आतां हांगा बरेच बरेच रोडार तेणी हांगा चेकनाक्याच्या ते सिस्टम जी आसा, कॅमेरा सिस्टम, ताका गाडी लायली आनी ते डॅमेज केल्ले आसा। जवळ जवळ ती गाडी आतां हांगच्यान जर तो 2 क्वॉर्टर मारून वयर गेल्लो जाल्यार कोणाकूय तर एक्सिडंट ठोकता आसलो आनी कितें तरी जाता आसलें। तेन्ना ताका हांगाच हांगाच रावन तो उरला आनी तेजी 2 क्वॉर्टर तो निवळ्ळो आसा। पुलिसांनी हेजेर कारवाई बी केल्ली आसा आनी ह्या संदर्भान संबंदीत जे आरटीओ आसा तांकां हांगा तेजे खातीर गाडी हांगा दवरिल्ली आसा आनी आरटीओ कडल्यान मागीर कितें रिसर कितें जाता तें लायसन एकांचे तेजी कॅन्सलय जावंक शकता। मोठ्या प्रमाणात हांगा जर सकयल दारू पिवन, सोरो पिवन जर ते गाडी चलोवपाक लागले आनी वयर असो एक्सिडेंट करूंक लागलो जाल्यार हेका जबाबदार कोण? तेन्ना संबंदीत जे पोलीस डिपार्टमेंट आहा, एक्सायज डिपार्टमेंट आसा, हेणी अशे ड्रायव्हरांचेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर मोलेच्यान एकनाथ खेडेकर।